मावसोट्यान पयलीं तो ल्हान रोड आसलो, पूण आतां तो रूंद जालो. रूंद जाल्या कारणान एअरपोर्टाक लागून माजऱ्या बी ह्या वटेन मोरजेची गाडी, तुयातले बी अशे गाडी ह्या वटेन येतात. पाट्याचे बी इतके फास्ट येतात जाणा, ते एक्सिडंट जाता प्रत्येक फावट. कोणाचे हात मोडतात, पांय मोडतात, अशे खुबशे. आनी कालच्या हालींच 2-4 दिसां पयलीं पोलिसीची गाडी एक जाल्लो आहा, वयरसून डायरेक्ट गेलो वयल्यान ह्या वटेसून म्हापसासून ते सायडीन पोलिसाचे आसले, तांकां एक्सिडंट जाला. तांकां शेवटी ह्या बारवाल्याक तांकां वाहनान सोडा मारची पडली, अशी परिस्थिती आहा. म्हणून तेंच्यांनी एक स्पीड ब्रेकर मावसवाड्याच्या त्या रोडाक घालपाचो, नाजाल्यार एक हारसो तरी घालपाचो, मिरर घालपाचो. इतकी मी पीडब्ल्यूडी मिनिस्टराक किंवा पीडब्ल्यूडी एई कडेन इतकी रिक्वेस्ट करतात की ताबडतोब हेंच्यांनी ही हेच्या कारवाई तेंच्यांनी घालपाचो तो. ह्या पानवीन आतां ही पानवीन रस्तो जाला आनी आतां एअरपोर्ट जाला आनी एअरपोर्टाक लागून आतां हें असो त्या वाटेन ह्या लायन दाखयल्या. त्या नंतर सगळे पेडण्याच्यो ज्यो गाडयो मोरजे मोरजे मांद्र्याच्यो ज्यो गाडी घेतात ते ह्या रोडान येतात, येतात ते झुपकून येतात आनी ह्या वाटेसून जी गाडी येता ते नेमको रस्तो ह्या जाता, एक्सिडंट जाता. मागीर आमकां हिसून सोडा घेवन धांव वावर. म्हणजे मागणी कितें आसा? तुमचो डिमांड कितें आसा? आमचो डिमांड आसा, एक तर निदान ह्या मुन्सिपाल्टीन एक हांगसर एक हारसो तरी बसोवपाचो सद्याच्या मनाक, आनी नाजाल्यार हे मातशें कातरून कट करून मातसो रूंद करून घेवपाचो. हो एका एका पर्याय आसा, हेच्या फुडें आनी पर्याय कांय ना.